देव बरो दीस दिन तुमकां समेस्ता देवाच्या कृपेन आमकां एक नवो दीस पळोवचें भाग फावो जाला. मात न्ही ह्या पवित्र सक्रमेंताच्या आराधनान ती वांटेली जावन देवाचे विशेष कृपा चडूंक देवान आमकां फावो केला. जेजू सोमिया स्तुती महिमा, पवित्र आत्म्या स्तुती महिमा, त्री एक देवाक स्तुती महिमा गावन बोपय सक्रमेंतान जेजूक आमी स्वागत करया आनी ताज्या हाजरपणांत आमचो वेळ फळा बरीत आमी करया. देवा बापा स्तुती महिमा, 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 देवा बापा, देवा बापा, देवा बापा, देवा बापा, देवा लागी उलया. हालेलुया, हालेलुया,
प्रयत्न करा। देवा तुझ्या नावाक महिमा जाव आता आणि सदा सर्वदा। हालेलुया हालेलुया, तुका वंदिता, तुका वर्णिता, तू पदवेदार म्हणून आम्ही स्वीकार करता। ह्या बापूय सक्रमेंतात खरोच तू हजर असाय। तुझ्या कृपेन आमकां बरे, आमकां नितळ कर, आमकां पवित्र कर, आमकां बरी भलायकी दी, आमच्या मदी घुसवाड दी, आमकां वेडो केल्या देवांसाराच्या सैतानाच्या सत्तेंतले आमकां सुटकारा पै। हालेलुया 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 हालेलुया। म्हाका जेन्ना बापूय सक्रमेंताच्या हाजरपणान आमचो वेळ करचया, तुमकां निमी घालून बरो जाल्यार थंयच तुमी बशयेत। बापूय सक्रमेंताची सान्निधी, द प्रेजन्स ऑफ द होली युक्रिस्ट, द प्रेजन्स ऑफ द होली ट्रायन गॉड, द प्रेजन्स ऑफ द हेवनली एक्सपिरियन्स म्हाका जेन्ना आमी अनुभव करया। देव आमच्या लागी उलयता आनी आमी देवा लागी उलोवया। बापूय सक्रमेंताचें आराधन करचें म्हळ्यार आमी देवा लागी उलोवचें व्हडा मोगान, ताकाच आमी पळोवचें आनी तो आमकांच पळयता। आनी तो आमकांच पळयता आसतना आमच्या काळजांत ताचे संदेश उलयतात, ताचो ताळो उलयता आमच्या काळजाचें भगणां, आमच्या मतीचें चिंतना सगळीं ताचे थंय आमी उभारया। हो म्हयनो ऑक्टोबर म्हयनो, मरियमेच्या तेरसाचो म्हयनो, द मंथ डेडिकेटेड टू द होली रोजरी। आनी ह्या म्हयन्यान एक एका दिसा एक एका मिस्तेराचेर आमी नियाळ केला। प्रमुख जावन चार मिस्तेर आसात, संतोशाचे मिस्तेर, उजवाडाचे मिस्तेर, दुखीचे मिस्तेर आनी आनंदाचे मिस्तेर। आनंदाचे मिस्तेर म्हणजे आनंद म्हणलो शब्द आमी महिमा म्हणून घेतला, देखून महिमेचे मिस्तेर। आनी हर एका मिस्तेरान पांच पांच मिस्तेर आसा, अशें सांगात वीस मिस्तेर आसात। आज अठरावो दीस आमी मिस्तेरा विशयान नियाळ सुरू कर, म्हणजे महिमेच्या मिस्तेरान तिसरो मिस्तेर पवित्रत्म मोरियेमायेचेर आनी अपोस्तलांचेर तो देवोन येता, म्हणजे पेंतेकॉस्त। ह्या मिस्तेरा वेळार एक आमच्या बापा दा नामान मरिये आनी महिमा बापाक म्हणली ती मागणी म्हणटा आसतना आमच्या नियाळाक म्हाका जेन्ना जायत्यो संगती आसात, जायत्यो संगती आसात। आमी खरे क्रिस्तांव जाल्यार आमी खरे मरियाळ जावन आसा म्हणटा पाप साहेब पावल सवो। इफ वी आर ट्रू क्रिश्चन्स वी आर ट्रूली मेरियन, सेज पोप पावल द सिक्स्थ। आमी जर तर खरे क्रिस्तांव आमी जेजूचो लक्षल्यान आमी पाटलाव करता, आनी जेजू आपल्या आवयचो मरिये मायेचो विशेश मोग करता, देखून जेजूचो पाटलाव केल्ले आमी जेजू बरेंच ताच्या आवयचो आनी आमा समेस्त तांच्या आवयचो मरिये मायेचो काळजान तावन आमी मोग करता। आनी मरी जेजूचो लक्षल्यान पाटलाव करता, जेजूक जल दिवच्या पयल्यान तावनच जेजू जावन आसा लोगोस, आदि शब्द, दिव्य वाणी, देवा सवे वेळा काळा पूर्वींच तो आसलो, तोच देव जावन आसलो, त्या दैवीक शब्दाचो मरिये मयेन मोग केलो। देखून मरिये मयेज आमी जावचे म्हळ्यार मरियाळ जावचे म्हळ्यार जेजूचो लक्षल्यान आमी पाटलाव करचो। आनी मरी मायी पेंतेकॉस्ताच्या त्या घडितांत एक विशेश पात्र घेता। पेंतेकॉस्ता विशांत आमी आपोस्त्या कृत्या बुकांत दुसऱ्या अवसरांत आमी वाचता, पेंतेकॉस्ताचो दीस आयलो आसता म्हणून। थंयसर देवाचें उतर अशें म्हणटा, एक्ट्स ऑफ द अपॉसल्स चॅप्टर 2 वर्स 1 ऑनवर्ड्स, पेंतेकॉस्ताच्या परबेचो दीस
आई लोग आसता ते समेस्त एक सुवात संगता मेळून आसले तेदवा एकच सणे कठीण झड वारे आयिल्लेल्या बरी मळबार थावन एक आवाज आयलो आनी ते बसोन आसलेल्या त्या घरांत रावलो. तवळ तांकां दिसल्यो उज्याच्यो जिबो आनी विंगड विंगड जावन तांचे मदल्या हर एकल्यांचेर वचोन रावल्यो. ते समेस्त पवित्र आत्म्यान भरले आनी त्या आत्म्यान तांकां दिल्ले वाच्य सत्या प्रमाणे परकी भासांनी ते उलोवंक लागले. सुदेव केदा आळे नियाळ करतले. तांचे पुर्वज इजिप्तांत गुलाम जावन आसले. त्या गुलामपणांतले देवान तांकां आपल्या बळवंत हातान सोडयले. मोयशेक जो देवांचो मुखेली जावन देवान विचून काडलो. मोयशे मुखांत्र इज्रायल परसा इजिप्तांतले बंदडे तावन त्या गुलामपणा तावन सुडका जोडता निर्गमन करता. दे हॅव द एक्सोडस. त्या दिसा तावन ते पैंगण 50 दीस आसतना ते सिनाय पर्वताच्या सकला आसात. मोयशे पर्वताचेर सोडला. देवा लागी उलयता तो मुखामुखी जसे एक इश्ट इश्टा लागी उलयता की त्या रितीन मोयशे देवा लागी उलयता. बापूय सक्रमेंताचे आराधन करचे म्हळ्यार आमी मोगाच्यान एक इश्ट इश्टा लागी उलयता तशें आमच्या समया लागी आमी उलोवचे. सांत जॉन मेरी वी आनी तशेंच उलयतालो. मदर तरेजा पादरे पियो हर एक सांत भक्त मोगाच्यान बापूय सक्रमेंताच्या हजरपणांत देवा लागी उलयतले. मोयशे अशें उलोवन आसतना त्या 50व्या दिसा त्या पर्वताचे सिनाय पर्वताचेर भुईं कांपणी जाली. घडघडो झगडावणे जाले. झगडी धरण हारली. थंयसर धुंवर दिसलो. लोक तरी त्या पर्वताच्या लागीं वचनातलो कित्याक त्या पर्वताच्या भोंवतणी वयं गेल्ली लोकांनी लागीं सरान असे. मोयशे मात्र आपणाक नितळ कन्न पवित्र कन्न घेवन देवाच्या हाजरपणांत आसलो. देखून देवाक तो मुखामुखी मोगाच्यान भेट करूंक सोदता. आनी ह्या एका वर्त्या दिसाचो उगडास करून जो देव हर एका वर्सा पेंतेकॉस्ताचे फेस्त करतले. एक तांचो तांची समजणी जावन आसली बेळ्याचे फेस्त. कित्याक त्या दिसा तांकां देवा थावन 10 उपादेश मेळ्ळे. 2 फळयांचेर बरोवन गेलेले. त्या दिसा देवान मोयशे मुखांत जो देव लोकां सांगता सल्लो केलो आनी तुमी जावन आसात इस्रायल देवाची परजा. हांव तुमचो देव जावन आसतलो. तुमी म्हजे उपादेश पाळटात आनी हांव तुमकां राखतलो आनी सांबाळतलो. आनी अशें मोगाच्या न्हू पेंतेकॉस्ताच्या दिसा थावन जुदेव परजा इज्रायल परजा जाली. देवाची स्वंत आपणायलेली परजा ती जावन थंय थावन ती बसयल्ल्या गांवाक मुखार सरतात. आनी आतां हांगासर नव्या तेस्तामेंतान बाळगाच्या हर एका वर्सा पेंतेकॉस्ताच्या दिसा चाराय गांवांत शिंपडलो जुदेव लोक जेरुसलेमाक येतालो. आनी त्या दिसाय जायतो लोक देशा विदेशांत जावन येवन थंयसर जेरुसलेमांत जमो जालो. आनी ते उडास करतले पेंतेकॉस्ताच्या दिसा भुईं कांपणी जाल्ली घडघडो झगडावणे जाल्ले आनी थंयसर धुंवर दिसतलो. आनी तसलो अनभोग जोडून मोगाच्या न्हू ते देवळा भितर जेरुसलेमाच्या देवळा भितर मागणें करनासले. आनी अशें थंयसर देवाच्या अनभोगा खातीर ते राखून आसतना तांकां घडघडो झगडावणे ह्या धुंवर ह्या भुईं कांपणी जाल्ल्या तसलो अनभोग जालो. देवळा भितर न्ही देवळाच्या भायर थंयसर जुवांव मार्काच्या घरांत वयल्या माळयेर थंयसर मोरी माय आपोस्तल आनी 120 जाण भावार्थी निरंतरी मागण्यार आसले पेंतेकॉस्ताच्या दिसा. एक जुदेवांच्या फेस्ताच्या दिसा आनी एक जेजू पुनर्जीवन जावन 50 दीस जाले. जेजू कुर्सार मरोन पुनर्जीवन जाता आसतना ताणें नवो सल्लो देवा आनी मनशां मदें केलो. नवो सल्लो आपल्या रक्तानच ताणें स्थापन केलो. कुर्सार 11 सप्टेंबर रगत ताणें व्हरावन आनी ताणें पुनर्जीवन जावन आमकां नवो उपादेश ताणें दिलो. पोरण्या उपादेसान तावन आमकां मेकळे करून आमकां नवो उपादेश नवो सल्लो आमकां दिलो. आनी मोगाच्या न्हू हे जावन आसा नवें बेळे. आनी थंयसर पेंतेकॉस्ताच्या दिसा पवित्र सभा थंय स्थापन जाली. लोक पवित्र सभेंत कुडसालो. देवाच्या भुरग्यांचो विश्वासांचो एक नवो जमो आसा जालो. आनी देवच मनशां सांगता पवित्र आत्म्याच्या अभिशेका काल रावंक तो सुरू करता. आनी थंयसर मोगाच्या न्हू लोक देवळांत घडघडो झगडावणे भुईं कांपणी आनी धुंवर
ते हत्रेकान राखून रावले तरी ते पळयता थंयसर वयल्या माडयेर ते सगळे धांवून येतात आनी जो हांव मार्काच्या घरा भोंवून तेणी वेडो घालतात तितल्यार मोगाच्या न्हू पेद्रू सगला देवोन येता आनी ते पेद्रून देवोन येवन उलोवचे पळोवन थोड्यांनी तांणी चिंतले हे सगळे आमाली जाल्यात देखून तांकां कित्याक म्हळ्यार तांकां मेळिल्ल्या वाच्या सत्य प्रमाणे पेद्रू मोरीमाय ते धर्मदुतू आनी 120 जाण भावार्थी निरंतर देवा गर्ग आनी होगलाप दिवन आसले एक विशेश अनुभोगांत आसले आमकां पवित पुस्तक म्हणटा सोरो पियोन बेबदे जावचे सोडा ताच्या बदलाक पवित्र आत्म्यान भरा विविध काव्यांनी स्तुती गायनांनी निरंतर देवा गर्ग आनी होगलाप दिया आनी देवाचे हजरपण सदा आनी हे 120 जाण भावार्थी देवाचे हजरपण अनुभव करतले आनी पेद्रू विशेश रितीन पवित्र आत्म्यान पवित्र आत्म्याच्या ध्याण्यांनी भरून थंयसर तांकां तो सर्माव दिता आनी ते सर्माव आयकल्ले मोगाचे न्हू ते सगळे हजा पावतात विजमेत पावतात मात न्ही तांच्या काळजांत शिजलेल्या बरी जाले तांणी विचारून सुरू केले आमी आतां कितें करी जाय कित्याक पेद्रू तांकां विवर्शितलो पोरणो तेस्तामेंत सुरवेतान अखेर पर्यंत पवित्र आत्म्यान भरून कशें समी जेजू जावन आसा तांणी राखून रावलेलो सोडवणदार मनशा कुळा खातीर ह्या संवसाराक आयिल्लो खरोसो देव देवासो दुसरो देवासो देवासो देवस्सो जावन आसा देवा त्या सांतीसीम त्रिंदादी थंय तो जावन आसा दुसरो जाण वय जो देवानी ताका खुर्सार मारलो पूण देवान ताका उंच उबारला पुनर्जीवन जाला सरकार सोडून बापाच्या उजव्या बसला हे आयकल्या वेळार मोगाचे तांचे काळजां शिजलेल्या बरी जाली देखून तांणी विचारले आमी आतां कितें करीची पेद्रून तांकां स्पश्टपणान सांगले पातक रडा आनी जिणी बदला आनी पातकांच्या भक्षणा खातीर तुमच्या पैकी हरी एकलो समिया जेजू क्रिस्तच्या नांवान पवित्र स्नान घेवन दी तेन्ना तुमकां पवित्र आत्म्याचे येणे जातले आनी मोगाच्या थंयसर आसल्या 3000 लोकांनी पातक रडोवन जिणी बदलेली समिया जेजू क्रिस्तच्या नांवान पवित्र स्नान घेतले आनी पवित्र आत्म्याचो अनुभव ताणें केलो आनी थंय तांणी मोगाच्या पवित्र सभा विस्तारून विस्तारून गेले नवें बेळे पवित्र सभा नवें बेळे नवो नवो मंदामेत आमकां नवें बेळे देवा थंय एक नवो सल्लो आमकां नवें बेळे पवित्र आत्म्याची ती देणी आनी त्या देण्या पैकी एक विशेश देणे वाच्या सत्तेन देवा गर्गांनी हुकळप दिवचे विथ द गिफ्ट ऑफ टांग्स म्हणजे देवा थंय इतले एका एक वटांत आमी रावचें की देवाचे हजरपण आमी अनुभव करचें की देवा लागीं आमी निरंतर उलोवंक लागचे तर मोगाचे न्हू तो 18 मिस्तेर महिमेच्या मिस्तेरान आनंदाच्या मिस्तेरान तिसरो मिस्तेर पवित्रत्म मरिये मयेचेर आनी आपोस्तरांचेर तो देवन आयलो म्हणटा आसतना मोगाच्या आमकां नियाळ करूंक कितलें आसा आनी म्हाका आनी तुका पवित्र आत्म्याच्या अभिशेकाची कितली गरज आसा मोरी माय मोगाच्या न्हू तुका आनी म्हाका जेजूच्या सरशी हाडटा जेजूच्या हजरपणा हांवें तुवें अनुभव करचें करता आनी पवित्र आत्म्याची कितली आमकां गरज आसा जर तर मोरये मायेक साम पेद्रुकू आनी आपोस्तलांक सोरिल्ल्या क्रिस्तांवांक गरज आसलो तर मोगाच्या पवित्र आत्म्याचो अभिशेक म्हाका आनी तुका ही व्हरतो गरज आसा कित्याक पवित्र आत्मा येता आसतना मोगाच्या म्हज्या आनी तुज्या जिवितांत आमची धर्म हालतली आमचें जिवीतत हालतलें आमी एक नवी रचना जातले वी वील बिकम ए न्यू क्रिएशन नवी सृश्टी आमी जातले हांव समी आतां आमच्या पातकांचें भक्षणें आमकां मेळटलें नव्या जिवितांची करपां आमकां मेळटली आमी मोगाच्या पवित्र आत्म्याच्या देण्यांनी बरोवन विशेश जावन वाच्या सत्तेच्या त्या देण्यांनी बरोवन मोगाच्या न्हू देवा गर्ग आनी हुकलाप दितले हांव मातनी सुवार्थ आमी परगट करतले हांव तर मोगाच्या न्हू आमी आतां एक घडी भर दोळे दामप्या देवा लागी आमी माग्या देवा म्हाका तूं पवित्र आत्म्यान भर पेंतेकोस्ताच्या दिसा मरी मयेचेर आनी आपोस्तरांचेर देवान आयिल्लो तो पवित्र आत्मा म्हजे थंय आनी सगळ्या मनशाकडाचेर नव्यान धाड देवा नव्यान धाड देवा तुमच्या हात उक्ते घाल पवित्र आत्म्या स्वागत करा परतून परतून पवई सक्रमेंताचेर सदिश्ट घाला ह्या दोळे दामपून मोगाच्या न्हू तुमच्या काळजांत पवित्र आत्म्याक स्वागत करा ह्या कोरोना व्हायरस खरगा वरवीं आमकां इगर्जेंक वचूंक जायना ही एक देवाची मांडावळ कित्याक जर तर आमी पवित्र आत्म्यान भरना आमच्याच घरान घरांनी आमच्याच कामाच्या जाग्यार आमच्या आमच्या जिवितांत आमी मोगाच्या न्हू थंयसर इगर्जी वचून आमी करचें तें आराधानी आमी करची ती लितुर्जी सगळी व्यर्थ जाता या सुखी जाता या तांतूक कसलोच जीव आसना आमी आमच्या जिवितांत पवित्र आत्म्यान भरून आमी जियोन उपरांत आमी ही गरजी वचून थंयसर आराधन केल्ल्या वेळार मिसाचे बलिदान भटयल्ल्या वेळार मोगाचे न्हू तें फळां बरीच जाता तर आमी पवित्र आत्म्याक लालेवन माग्या तुमच्या कांतारांच्या बुकान J4 आमी काडया प्लीज टेक J4 काळीच म्हजें तान येलां तुका मौन म्हजें आशेलां तुका
येतू समिया येतून धनिया काळजांत हांव आमी पवित्रात्म्याक लालेवन गाव्या. J4 on page number 133. काळीस मोजे तानेला तुका मन मोजे आशेला तुका काळीस मोजे तानेला तुका मन मोजे आशेला तुका ये तू धनिया ये तू सोम्या ये तू धनिया ये तू सोम्या पावय माका त्या सर्गीच्या सुका पावय माका त्या सर्गीच्या सुका काळीस मोजे तानेला तुका मन मोजे आशेला तुका काळीस मोजे तानेला तुका मन मोजे आशेला तुका कोणी तानेला जाल्यार म्हजे सरशी येवन दी आनी म्हजे थांब तो पियो तानेया म्हाका जेन्ना तानेया अरण्यान तुवें मरणा खावयले खडपाक गावलो तुवें उदक वाडयले अरण्यान तुवें मरणा खावयले खडपाक गावन तुवें उदक वाडयले तान भूत थांबयल्या सर्गींच्या आत्म्या तान दीपळ मोजा भुकेल्या कळजा दीपळ मोजा भुकेल्या कळजा काळीस मोजे तानेला तुका मन मोजे आशेला तुका काळीस मोजे तानेला तुका मागीर सगळ्या संवसारात पवित्रात्मा नव्यान देवन येवच्या खातीर बाप साहेबांचेर हार्दिलांचेर बिस्पांचेर सगळ्या पवित्र सभेचेर रामा समेस्तांचेर हे पवित्रात्म्या देवन ये सगळ्या पवित्र सभेचे रूप सुद नवे कर आशेला तुका काळीस मोजे तानेला तुका मन मोजे आशेला तुका दोन्ही हात वयर कर हाले हाले लुया म्हणटा हाले लुया आले लुया आले लुया आले लुया मागया मगाचन आमकां वरती जबाबदारी आसा मागो सगळ्या संवसारा कोरोना व्हायरस खरगा थावन सगळ्या मनशाक देवान बेगीन सुनिवारच्या खातीर अशें मरी माय सात भक्त निरंतर देवा लागी मागून आसात आमी मागीर ताचे सांगता एक सावी देवा आमकां निवार देवा ह्या खरगात हांव निवार देवा मनशाक निवार देवा जायत्य जाणांक काम ना देवा जायत्य जाणांक आर्थीक अडचणी आसा देवा जायत्य जाणांक घरांत शांती समाधान ना देवा सभार जाणांक पिडा शिडा दसता देवा सभार जाणांक आनी सभार जाणांक आमच्या भाव भयणीक सोसून नसली दूख आसा तांच्या कुडींत सभार जाणांक ब्रेस्ट कॅन्सर आसा समिया तांकां गूण कर समिया समिया गूण कर लालान भुरगीं आस्पत्रांत आसात आनी सभार जाणां अनकॉन्शियस आसात मतीर नासतना आसात मरणाच्या खटल्यार आसात पय समिया जेजो उठोवंक जायना तांकां आर मारल्या विविध पिडेन कश्ट जाता डायबिटीज काळजाची पिडा समिया तांची खाकूत कर समिया तांचेर आशिर्वाद कर जेजू आमची खाकूत कर जेजू आमची दया कर पिडेस्तां गूण कर देवसराच्या सैतानाच्या बंदडेंतले आमकां निवार हालेलुया
म्हाका जेन्ना आमकां आसा एक वर्ती जबाबदारी जडायेची जबाबदारी मागूंक जॉर्डन दोन चालवीस म्हणलो भुरगो दोन वर्सांचो विशेश रितीन गडीस आसा बरो ना ताचे खातीर माग्या म्हाका जेन्ना एक विशेश पिड आसा त्या ल्हान भुरग्या दसता कितलेशे भुरगीं ल्हान ल्हान भुरगीं म्हाका जेन्ना पिडेस्त आसात तांचे खातीर माग्या म्हाका जेन्ना बार जाणां स्त्री आसात तांकां भुरग्यांचे देणे जायचे म्हण मागतात सभार स्त्रियांक ते फायब्रॉयड्स म्हयन्याचो रक्तस्राव सारको जायना तातूंत ती कश्ट जातात पळय बापा काजारी सर स्त्रियांक आनी दादल्यांक तुज्या हातान समर्पण दिता तांकां वेळार फळां बरीत कर बापा ज्या न्हय मेळ्या भयणी पासून हांवें मागता बापा तुजी बिडा गुणकार आनी विगिन्स तिका भुरग्यांचे देणे फोव कर भुरग्यांचे देणे नातल्यां खातीर आमी मागता बापा विगिन्स बापा तांकां भुरग्यांचे देणे दी अनिशा रेशमा सुनीता प्रज्ञा ते बाबा तांकां भुरग्यांचे देणे वेगीन्स फोव कर ब्रेस्ट कॅन्सर वरी कश्टता ग्लॅडीस आमच्या भयणीक वेगीन्स गूण कर बापा मॉलेडीस आसा गूण कर बापा त्या ब्लड कॅन्सर वरी बोन बोन मॅरो कॅन्सर वरी कश्टता बापा ताका गूण कर बापा बरें कर बापा आशीर्वाद घाल आयरीन आनी ध्यानी सा बसत आमी मागता बापा आनी सगळ्या कुटुंबा बसत आमी मागता बापा हेनरी फेर्नांडीस आनी ताच्या कुटुंबा बसत सिरील लोबो बसत आमी मागता मलाइका कॉपरेटीव त्या सोसायटीन सभार जाणांनी पयशे काडले बापा त्या वरवीं ते आज कश्ट जातात निराश जाल्यान बापा थोडी जाणी जीवघात केला पयशे होगडायले म्हणून आनी थोडी निराश जाल्यान बापा तांच्या गरजेचे पयशे रिटायरमेंटाचे पयशे तांतू घाल्यात बापा बापा ते कंपनी वेगीन तांचे पयशे फाटीन दिशे मलाइका कंपनीचेर आशिर्वाद घाल बापा तांचो वेपार वैवट अभिवृद्धी कर बापा आनीक साहित्य कंपनीनी बापा लोकांनी दुडू घाल्लो आसा त्या वरी निराश जाल्यान बापा वेपार वैवट परतून आराम जावन नवो सायशें कर बापा तुज्या भुरग्यांक खायच उणे जाय सोडी नाका बापा काम नातल्या पासून मागता बापा त्या ह्या गांवांत संपण पडल्यान त्या कोरोना व्हायरसा वरी तांचे पासून मागता कोरोना व्हायरस पिडेस आनी इतर पिडेस्तां पासून मागता बापा समेस्त तांचेर आशिर्वाद घाल बापा दैवी कोलोरेत्री मंदिरान हांगासर आयिल्ल्या सर्वीन उणे तुज्या पांयांत तळ आमी समर्पण दिता बापा तुजे आशिर्वाद तुजे वेसांव आमकां फोव कर सामन करूया पूर्वीला त्या रूपा बोला नव्यो रीती आधार्या सलवन वेचा भावार्थाचे बोल देव्या जसे बापा तसे पुत्रा उल्ला साणी स्तुती जावी महिमा सस्ना सस्ना एका स्थाळ्यान हर सीता तुका दोघांच्या स्पिरिता समसमीना लॉर्ड देवा जावं अर्घ आनी होगळप हो अर्द वराचो वेळ देवाच्या सन्निधीन देवाच्या हाजरपणांत भोव अपुर्बेन आमकां करसूंक साध जालें आतां वेगळीच मिसाचें बलिदान आमी हांगासर भेटयतले तुमच्या सर्त्या सांव बसत त्या मिसाच्या बलिदाना वेळार आमी मागता आयच्या मिसाचें ते सवाया पुरी आसात जल्मा दिसाच्या संदर्भी अर्ग आमी सितात वेलिका क्वॉड्रस दहीसर रेचल सेरावो गोरेगांव क्रिस्टल सिक्वेरा उर्वा सुश्मिता फुटाडो बेंगलोरू लेतिशे रेबेलो वकोला लग्नाच्या वार्षिकोत्सवा संदर्भी अर्ग आमी सितात आल्बन आनी लिना पिंटो कुलशेखर लॅन्सी आनी मारिया फेर्नांडीस मँगलोर अर्ग आमी सितात शांती नोरोना कुवैट आयरीन मेंडोन्सा मँगलोर खासगी येद्यां पासत मिसिता सिस्टर्स ऑफ सेंट चार्ल्स बोरोमियो मुंबय रिटा पिंटो कुलशेखर सिसिलिया डिसोज आनी कुटुंब बेंदोरू नगमा आल्गानीन सरिल्ले आमच्या भाव भयणी पासत मिसा पुलगोद्रेंतल्या आत्म्या पासत मिसिता सिल्विया डिकोस्ता कुवैट देवादीन कॅरोलीन बॅप्टिस्ट आनी एडविन डिसोजा देवादीन विल्यम डिसोजा किन्नीगोळी
देवादीन स्टैनली फेर्नांडीस उजोड़ी देवादीन मेरी रॉकी मैथ्यू मुंबई पुलगोद्रीतल्यात्म्या पसोत मी सीता रूबी मारिया पिंटो कल्याण देवादीन स्वामी सदानंद सीएमआई देवादीन स्वामी ईश्वर प्रसाद आईएमएस देवादीन फादर अलोशियस बर्मेजो एसजे देवादीन लैंसे मेंडोंसा देवादीन कुटमानसरल्यां पसोत मी सीता लॉयडन मेंडोंसा देवादीन गिल्बर्ट डिमेलो जेपु मार्केट देवादीन माइकल हेराल्ड कैस्टेलिनो शिरवा देवादीन माइकल नोरोना दांडेली देवादीन सिमियोना लुबेस मालाड देवादीन विनोद रोशन रोड्रिगस शंकरपुरा देवादीन थॉमस डिसोजा देवादीन अंकुश कारापुरकर बोरोवली आईसी कॉलोनी उपकार मानता जिने तामचा तुझा विची देण्या सोम्या किते पाडी आमी दी मोगन तुझा सोम्या आमका तुवे पोस्ता राखलाय सेवेन तुझा काळजा मोना नमका तुवे एकवटायला बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन आमच्या स्म्या जेजू ख्रिस्तची कृपा देवासो मोग तसेच पवित्र आत्म्यासो एकोट तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो भोमोगाचनो ख्रिस्तवांक स्म्या जेजून दिल्लो आदेश जागे रावा आणि आयते रावा सर्गीच्या बापा आम्ही सभार तरान आम्ही जागे नाव आमाल आमच्या जिवितांत आसा सोऱ्याचे न्हय तर सभार हेर राटावडींचे सभार पातकाच्या वनोवणेचे राग हगे मसोर जिद्द आणि पातकाच्या सोयाच्या आमालार आम्ही जियेल्या पासून तुझ्या कडे बक्षणे मागता हांव सोमिया काकूत कर सोमिया काकूत कर सोमिया जेजू ख्रिस्ता देवाचो पूज जावन असलो तू आमच्या खातीर मनीस जावन कुर्सार मरून आमकां पातकाचे बक्षणे जोडून दिलाय पण आमच्या जिवितांत आम्ही जागे रावून हांव कित्याक संवसारी सबार राटावळींनी आमकां वेडो गेला आमच्या जिविताची नीज जबाबदारी आम्ही विसरल्या तुवें दिल्ले मिसांव ह्या संवसारांत आमी जारी करूंक आमी पाटीन सरल्या आमी आळशी जाल्या आळसायेच्या आमलान बुडल्या आज आमकां तूं बक्षी क्रिस्ता काकूत कर क्रिस्ता काकूत कर सर्गीच्या देवोपा तुवें आमकां पवित्रात्मा दिलाय पवित्रात्म्याच्या उजवाडांत आमी जियेसी आमच्या जिवितांत सदांच आमी आयत्य रावाजे पवित्रात्म्याच्या देण्यांनी फळांनी सत्येन भरून आमचे जिवीत जियेसय अशें जियोंक आमी गळाय केल्या आळसाय केल्या आनी असल्या जिविताचीच बेफारवो केल्या आज तुजे कडेन बक्षणें मागता हांव सोमिया काकूत कर सोमिया काकूत कर सरपदेदार देव बाप आमची काकूत करू आनी आमची पातकां बक्षून आमकां सस्नाच्या जिविताक फावो आमेन प्रार्थुया पडा जबाबदारेन मोगाचे ना सगळ्या मनशा कुळाक कोरोना व्हायरस खरगांतले निवार म्हणून आनी सरपिडेस्तांक गूण कर म्हणून कश्टतल्यांचे कश्ट हळू कर म्हणून देवा लागी मोगाचे ना आमी मागया महिमे वंद देवा सरपदेदारा बापा सगळ्या मनशा कुळाची तूं दया कर आमकां तूं ह्या कोरोना व्हायरस खरगांतले बेगीनस निवार सगळ्या मनशा कुळाचो व्यापार वैवट आनी सर ताचे मनशांचे चटकटके नव्यान आराम जाय शंकर मनशान अनुभव करचे हर एक तत्वार पयस कर अशें जावन पिडेस्तां गूण कर
या कोरोना व्हायरस खरगाक बेगीन बऱ्यांतले बरे वखद सोदून काडूंक मनशा कुळाचेर तूं आशिर्वाद घाल. डॉक्टरांचेर, नर्सांचेर, पिडेस्तांची सेवा करतल्यांचेर आनी समाज सेवा करतल्यांचेर आशिर्वाद घाल. सगळ्या मनशा कुळान एक कुटुंब कशें हर एका कुटुंबाच्या सन्या खातीर निस्वार्थ रितीन वावरूंक, आमचे सगळे आस्त बदीक कश्ट तेनाचे कश्ट हळू करूंक समर्पण दिवंक आमकां फावो कर. सगळ्या मनशा कुळान तुज्या पुता जेजू क्रिस्त थंय सस्नीक सडवण जोडिशें कर. हे आमी मागता तुज्या पुता आमच्या असमिया जेजू क्रिस्ता वरवीं जो खरो देव तुजे समय आनी पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी रासवट चलयता सासनाच्या सासना. आमेन. सां पावलून एफेस घरां बरयल्ल्या पत्रांतलें वाचप. भावां भयणीनो, तुमच्या हिता पासो देवान येदी वरती जबाबदारी म्हाका दिल्या म्हूण तुमी आयकून आसुंयेत. हांवें आतां संक्षिप्त तरान बरयलां तशें देवान आपली गुपीत मांडावळ म्हाका कळीत केल्या. हे विशीं तुमी वाचतना क्रिस्ताच्या गुटाची समजणी कितले संपूर्णायेन हांवें घेतल्या म्हूण तुमकां कळीत जातलें. आदल्या काळार खंयचेच संततीक कळीत करूंक नातुल्लो हो गुटो ह्या काळार देवान आपल्या प्रेरकत्म्या मारिफात भगवान धर्मदूतांक आनी प्रवाद्यांक उगडला. हो सुतो गुटू सुवार्थे मरिफात जुदेवां सवें हेर जातीच्यांकी देवाच्या दायजाची सहा वरीस दरां तीन तेस आनी एक सुकुडीचे सांदे क्रिस्त जिजू थंय देवान दिल्ल्या बसवण्याची ती वांटेली. आपले विशिश्ट दयेन आनी म्हजे थंय वय केल्ले आपले पदवेन देवान म्हाका हे सुवार्थेचो सेवाक नेमला. देवाच्या भक्तां संगी कनिश्ट जावन आसलेल्या म्हाका क्रिस्ताचे आटापूंक नुजो जाल्ले संपत्तीचे बरी कबार हेर जातीच्यांक परगट करचे भाग मेळ्ळां. देवाच्या गुटाची मांडावळ कशी घडोवन येता ते समेस मनशा मुखार उजवाडा हाडचें काम म्हाका दिलां. सगळी सृश्टी रचलेल्या देवान वेळा काळाच्या आरंभातावन हो गोटो लिपोवन दवरलो. अशें विविध रुपांची आपली जाणवाय ह्या काळार पुवी सभे मुखांत्र अंतराळांच्या प्रभुत्वांक आनी अधिकाऱ्यांक कळी जाय जे म्हण तासो इरादो म्हणयेत. सस्नातावन येव जिल्लो हो शेवट आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ता थंय ताणें जारी केल्ल्या वेळार देवान आपलें येवजन पंथाक पावयलें. क्रिस्त थंय एकवटांत आसलेल्या आमी ताचे थंय कंसयलेल्या भावार्था मारिफात देवा थंय पातयेन फुडें सरच्याक गरजे पुरतें धैर्य जोडून घेतलां. देवाचें उतर हें देवाचे व्हड उपकार. श्लोक सडवणेचे जरींतलें संतोशान तुमी उदक काडतल्यात. सडवणेचे जरींतलें संतोशान तुमी उदक काडतल्यात. आबळे देव सुमजो तारोक ताका जर पातयेन म्हाका भिरांत आसना कित्या सर्वेस पोर म्हजें बोळ तोस म्हज्या किर्तनाचे मूळ वय तोस म्हजो सोडवणदार. श्लोक सोडवणेचे जरींतलें संतोशान तुमी उदक काडतल्यात. सोडवणेचे जरींतलें संतोशान उदक काडूंक मुखार सरा. सर्वेस परा गितां गाया ताचें नांव हरसिया. सकट पुरसांक ताचें विस्मितां कळीत करा ताचें नांव श्रेश्ठ म्हणून परगट करा. श्लोक सोडवणेचे जरींतलें संतोशान तुमी उदक काडतल्यात. सर्वेस परा गितां गाया कित्याक ताणें केल्यान महात कार्यां. शेखान शेख प्रितमेचेर तीं कळीत करा गाजया. सियोनाच्या निवासियांनो आनंदाचे उल्लास सोडा कित्याक इज्रायलाचो पवित्र देव तुमचे मदें करोस वरतो. श्लोक सोडवणेचे जरींतलें संतोशान तुमी उदक काडतल्यात. उद्गार Hallelujah, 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 Hallelujah. जागृत रवा, आयती रवा, कित्याक मनशा पूत खंयच्या वेळा येतलो तें तुमी नेणांत. Hallelujah. Hallelujah, Hallelujah.
सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो तुमचे सोवे आसो सालुका परमाने जेजू क्रिस्ताचे शुभ अर्थ महिमा तुका इसुमिया। त्या वेळे जेजू आपल्या शिष्यांक म्हणालो उगडास दवरा सोर आपल्याच्या स वेळार येता म्हण गोर सोदनी जाण आसलो जाल्यार तो कंडीन जागो रावतो आनी आपले घर फोडूंक तो सोडतो ना। देखून तुम्ही आयते रावा कित्याक तुम्ही चिंतनातलेले घडये मनशा पोतू येतलो। तवळ पेद्रो जेजू लागी म्हणालो सोमिया यो पार तू आमकां सगळी येरा सोमेस्तां की म्हूण सांगताय। सोमियान साप दिली तर धनियान आपल्या घरदाराची खबरदारी घेवंक आनी आपले कुलकारांक वेळ वेळार फोड मेजून दिवंक नेम राहिलेलो पातयेसो आनी बुदून खरबरी म्हळ्यार कोण तो। आपलो धनी घरा पाटी येताना आपले काम करनासलेलो साकोर भागीस सई सतस हांव तुमकां सांगता तो ताका आपले सगळे आस्तीचो खबरदारी करतलो आनी तो नावकार म्हजो धनी पाटी येवंक आनी की वेळ आसा म्हूण चिंतून आपल्या साकरा साकरणीक कश्टीत जाल्यार आनी आमाल सरता पर्यंत पियोवन पडत जाल्यार त्या साकराचो धनी तो ताची वाट पळोवन नातलेल्या दिसा आनी ताणें चिंतनातलेले घडये येतलो आनी ताका कठीण शिक्षा लायतलो आनी आवीस पसंतची गत तुका थारायतलो। आपल्या धन्याची खुशी जाणा आसो न्ही ती पळोवंक तयार करिना तसल्या नवकाराक मारन बळयतले। पूण आपल्या धन्याची खुशी नेना आसो न्ही जर कोण शिक्षा पाव जावची तसले करणे करीत जाल्यार ताका थोडेस मार पडतले कित्याक जाका सड दिला ताच्या लागचे सड घेतले आनी जाका अधिक सड दिला ताच्या लागचे अधिक सड पाटी विसरतले। देवाचे उतर हे तुमचे कमर बांधा आनी तुमचे दिवे पेटोवन धरा। लुकाचो वांजेल 12:35 ओळ। स्वामी जेजू आमकां क्रिस्तवांक ताच्या फाटल्या उदारांक स्पश्ट तरान सांगता आमच्या जिवितांत आमी जागे रावचे आनी आमी आयते रावचे। वी मस्ट बी अवेक एन्ड वी मस्ट बी वेल प्रिपेर्ड। तीस आनी 9 ओळीर म्हणजे आयच्या वांजेलान एकस्परा जेजू म्हणटा तो दीस तुमच्या जिवितांत एका सोरा बरी येतलो। म्हणजे मोगाच्या जेजू वपारीन उलयता देव आमच्या जिवितांत एका सोरा बरी येतलो म्हळ्यार तो सोर न्ही आमकां लुटूंक येना। पूण चिंतनेतल्या घडये जर तर सोर आमच्या घरा येता म्हण कळिलें जाल्यार कंडी जावन लोकारांतले मंगारान घरान दवरनातले ह्या बँकांतले पयशे काण कॅश हाण घरा आमी कंडी जावन दवरना। आमच्या जिवितांत चिंतनेतल्या बरी समयाचें दुसरें येणें जातलें। आनी सभार जाणांनी म्हणचे आसा कित्याक हे दोळ पर्यंत 2000 वर्सां जाली समी येवना आनी खंडीत जावन येवचो ना। म्हाका जेन फोटोवन पडा नाका स्वामी जेजू येतलो आनी खंडीत जावन येतलो। कित्याक समयान गळाय केल्या समयान गळाय केल्या कित्याक तुवें आनी हांवें बाचाव जायचे आनी सभार जाणांनी बाचाव जायचे कोणेंच नाश जावन नजो म्हणून स्वामी आशेता। देखून म्हाका जेन देवू म्हाका तुका आनीकय अवकाश येता मनशा कोळाक म्हाका जेन आनीकय चड जाणांक तो बाचाव करूंक आशेता। आनी स्वामी जेजू आतां ताजी वपार आनी एक रितीन तो उलोवंक सुरू करता। तो साकरा विशांत तो उलयता आनी थंयसर तो म्हणटा घराची जबाबदारी धनियान साकराच्या हातांत दिली। म्हणजे मोगाच्यानो आमी क्रिस्तांव जावचे म्हळ्यार आमी न्हय जावन आमच्या जिवितचो अर्थ समजून घेवचे। सभार जाणांनी चिंचे जावन आसा मेल्या उपरांत काही काम ना ओगस शांती समाधानीन ती सरकार एका कोणशा बसोन आसचे आनी देवाक पळोवन आसचे म्हणून ना। सरकार मोगाच्यानो हांगाच्या की चड चाटवटकी आसा चड कामां आसात। सर्ग एक शहर जावन आसा पयत पुस्तकांत आमी वाचता उगडापणाच्या बुकांत 20:1 एक नवें शहर सरकार जावन देवान येवचें हांवें पळयलें। म्हणजे मोगाच्यानो सर्ग जावन आसा नवें जेरुजलेम थंयसर शहर म्हळ्यार जायते चाटवटके थंयसर आसात आनी मातनी वर्ते जबाबदारी आसात। सांत पावलाच्या पयल्या पत्रांत पयल्या वाचपांत एफेसकारांक बरयल्या पत्रांत 3 म्हणटा हे सत आमकां उगडापें जालां। कितें तें सत 6 वळीर तो म्हणटा आमी देवाच्या घराण्याचे 6 वावराडी देवाच्या घराण्याचे आमकां जबाबदारी दिल्या त्या आमी क्रिस्तच्या मिस्ती कुडीचे आमी हरियेकले सांदे। समयाची जबाबदारी म्हाका तुका आसा
या संसारान ती जबाबदारी बऱ्या तरान आम्ही ती पाळूंक आसा अशें म्हणटासतना ती जबाबदारी केवल पापसाहेबाची कार्दिनलांची आदबिस्पांची या बिस्पांची पाद्रापांची सिस्टरांची न्ही म्हाका जेन्ना आमा समेस्तांची क्रिस्ताचे पाटलाव करतल्यान आमकां आमची आमची विशेष जबाबदारी आसा ती जबाबदारी बऱ्या रितीन आमी पाळीची पूण थंयसर आमी पळयता विस्वासी साकर आनी अविस्वासी साकर विस्वासी साकर ताची जबाबदारी ताणें बऱ्या तरान समजून घेतलो कितें सरकार आमकां वरती जबाबदारी आसा त्या जबाबदारीक ह्या संवसारांत आमी तयार जायची म्हणजे ह्या संवसारांत ल्हान ल्हान संगतीनी हांवें आनी तुवें विस्वासी जायची कशें आमी अविस्वासी जावंक साध्य आसा जेजू त्या वापारीन विभारशिता एक साकरांनी न्हिदेन पडून आशियेत थोडे न्हिदोनूच आसतात म्हणजे आमालपी येवन न्हिदोन पडयेत आमालपी येल्या बरी थोड्यांक बरी न्हीद येता म्हणजे जबाबदारीचे कांयच पडोन वसोना जाल्यार जावं दी ना जाल्यार वसो दी असले व्यक्ती आसता आनी थोडे जाण आसात कितें करी जाय तें करिना दुसरें सगळें करतात वेपार वहिवटाक कितें जाय तें करिनात दुसरेंच करतात एक दीस ना जाल्यार एक दीस काम होगडायतात ह्या कामांतलो धनी भायर घालता ह्या तांकां शिक्षा लायता तिसरें जावन आसात सांगात ती साकरांक मान बडयतात म्हणजे आमचे फोकस आमी विचारात कामाच्या जाग्यार वचून काम करच्या बदलाक सांगात त्या सांगात झगडची धनिया सांगात झगडची हाता सकला असल्या सांगात झगडची आमच्या कुटुंबांत गोवांनी बायलेनी सांगात झगडून पडची भुरग्यांनी आवय बापायन झगडून पडची कुटुंबाच्या सांद्यांनी झगडून पडचे शेजारच्या सांगात झगडून पडचे जबाबदारी दादल्याक एक जबाबदारी आसा एक कुटुंबाचो वडील जावन आवयक एक जबाबदारी आसा आवय बापायक भुरग्यांक ते जबाबदारी आसा सगळ्या कुटुंबां सांगात प्रायवंताची जबाबदारी आसा ल्हाना भुरग्यांक ल्हान व्हड करची जबाबदारी आसा सगळ्यांक सांगात पवित्र सभेची जबाबदारी आसा समाजाची जबाबदारी आसा ह्या दिसांनी पवित्र सभेक देवान दिल्ले ते उघडापण वी हॅव रेस्पॉन्सिबिलिटी टॉवर्ड्स द इकॉलॉजी सगळ्या परिसरातही आमची जबाबदारी आसा ही आम्ही ब्रीकन समजून घेजी झगडोचे द्वेष राग मसोर हगे मोगा जेन आमच्या जिवितांत येत जाल्यार आम्ही अविस्वासी साकर जाता आणि चौथे आमालपिवन पहिले आम्ही सांगले आमालपिवन न्हिदचे आणि थोड्यांनी आमालपिवन नाका जाल्ले काम करचे मोगा जेन आमालपिवन केल्ल्या वेळार आमचें चिंतप सारकें चिंतूंक जायना कोणी एकलो इल्लो पी येता ती दुसरी गजल जो कोण पी येता आनी मती चिंता सारखी चिंता बस होगडायता तसल्या म्हणजे त्याची भोगणां सयत ती वायटाची भोगणां जातात आनी मात न्ही केवल सोरोप येवन मात्र न्ही ड्रग्स घेवन मात न्ही हेर पातकां कर त्या पातकांचच बुडोवन आसचें ह्या कातारांचें आमालपण आनी अशें मोगाचे न्हू अविस्वासी साकर जाल्ल्या वेळार स्वामी जेजू ती वपार अखेर करता जो कोण जाणा आसो न सुख करता ताका विशेष मार पडतले म्हणजे मोगाच्या क्रिस्तांवांक तो जागयता आमी क्रिस्तांव जावन आसून आमकां शिकोवण मेळ्ळ्या आमकां जाणवाय मेळ्ळ्या आमकां सत उगडापे जाला जाल्यार आमी नेणां जाता गी जेजूच्या मिस्ती कुडीचे आमी सांदे देवाची वरती जबाबदारी आमकां ह्या संवसारांत आसा कोण आमच्या सांगात आसा तांकां आमी सुवार्थ प्रकट करीजय तांच्या सांगात पवित्र भाग्यवंत देवाक मानवचे जिवीत जियेजय हें जाणा आसूनी ती जबाबदारी कर्नातल्यांक विशेष शिक्षा मेळटली तसो अर्थ न्ही मोगाच्या आमी सर घोगडायतले हांव सरकाम कासतले पूण मोगाच्या आमी वरती शिक्षा आमी ती भोगी जाय पडटली कोण नेणां आसून जे कोण न्ही क्रिस्तांव न्हय आसून तांकां जाणवाय ना ह्या जाणवाय मेळोना तांकां शिकोवण मेळोना तांकां ती माहिती मेळोना गिन्यान मेळोना तरी मोगाच्या बरी जिणी जी येतात मोगाच्या पळया देव कितली दया आनी काकू दाखयता आनी तांकां जर तर ते सुकून पडल्यार तांकां उणें शिक्षा मेळटली तर मोगाच्या आमच्या जिवितांत आमी जागे रावया आनी आयते रावया आमचो स्वामी आमच्या जिवितांत चिंतनातल्या वेळगडी येतलो स्पश्ट चिंतपाचे आमी जाऊया हरिये कातारान आमी आयते रावया देव आमकां ही कृपा देऊन दी बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन सर्वेस्परा सृष्टीच्या रचणारा आमी तुका आदीन वाचतांव आनी तुज्या उदारपणान तुवें आमकां दिलाय हो उंडो आमी तुका भेटयतांव पृथ्वीन दिला आणि मनशा वावरान केला तो आमका जीवितासो उंडो जातलो देवा सुपूत आमच्या मनशा साहेबाचो भागीदार जावंक पडलो तशेंच ह्या उदकाचे आनी ताका वायनाचे मिसलवणे वरवी आमी ताच्या देव साहेबांत वांटो घेवंक पावो सर्वेस्परा सृश्टीच्या रचणारा आमी तुका आदीन वाचता आनी तुज्या उदारपणान तुवें आमकां दिलाय तो दाकाचो वायन आमी तुका भेटयतांव दाखवालेन आनी मनशाच्या वावरान केला तो आमकां आत्मीक पिवन जातलो सर्वेस्परा देवा लान्वीक मनान आनी पातकांची दूख धरून आमी तुका हे बलिदान भेटयतांव
ये तुका मानतत असले जाऊं दी मुझा खोटेपणांतलो मका धुन काड सर्वेस्परा आनी मुझा पातकांतलो मका नितळ कर भवा भयणीनो आमी भेटोवन जे मिसा जे बलिदान सर्प देदार देव बापाक मानतत असले जाऊं दी म्हण मागात देवा आमच्या मोगाळ बापा तुम्ही आमच्या हातान गेल्या त्या देण्या वरवीं तुझी कृपा आनी नितळ काय आमकां फव कर हे आमी मागता हांव तुज्या पुता जेजूचे नवी सर्वेस्वर तुमचे सव्यासो आमची काळजां आमी उभारुया सर्वेस्वर आमच्या देवाक आमी धीन वासुया सर्वेस्वरा पवित्र बापा सर्व देदरानी सासनाच्या देवा सर्व काळी आनी सर्ते जेजू ख्रिस्त आमच्या समया वरवीं आमी तुका धीन वासूंक फावो हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो ताचे सवें सगळी रचना नवी करूं तुका बापा मानवले आनी ताच्या देवपणांत आमा समेस्तांक तुवें वांटो दिलो सैमान खरो देव तो तरी ताणें आपणाक सकाळी केलो आनी कुर्सार आपलें रगत वारोवन संवसाराक ताणें शांती जोडून दिली देखून सगळे रचने वयर तुवें ताका उबारलो आनी तुजो पाटलाव करतल्यांक सासनीक जिवीताचें कारण केलो तर आतां देवदूता बराबर आनी सर्गींच्या सर दळबरां संगाती तुजे महिमेचे कीर्तन आमी निरंतरी गायता पोवी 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 दरबार असो सर्वेस परतो सर्गानी संसार भरला तुझ्या वैभवात ओ सर्गी तुका जय जय सर्वेस पराचे नामी येता ताका जय सर्गी तुका जय जय ओ सर्गी तुका जय जय बापा खरोच तूं पवित्र तुंच सगळ्या पवित्रपणाची इजर तुज्या पवित्रात्म्या धडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता जावं दी ती आमकां आमच्या समया जेजू ख्रिस्ताची कूड आनी रगत आपले सुखशेन कश्ट मरोन सुसंगवेच्या आदी समया जेजून आपल्या भोव पवित्र हातांनी उंडो घेतलो तुका दिन वासून तो म्हटलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणे हो तुमी समेस्त घेयात आनी खयात ही म्हजी कूड तुमचे पसत समर्पणची म्हज्या समया आनी म्हज्या देवा त्याच परीन जेवण जातस ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वासलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणे तुमी समेस्त घेयात आनी हांतले पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सासणी खरारचे हे रगत पातकांचे बक्षण मेळच्याक तुमचे बसत आनी समेस्त मनशां बसत ते वारवतले हे तुमी म्हज्या उगडासाक करात म्हज्या समया आनी म्हज्या देवा भावार्थ सो घुट परगटुया जेजू मेलो जेजू जीवन जाला जेजू नव्यान येतलो बापा जेजूच्या मरणासानी पुनर्जीवनपणास आमी भक्तीपणी उडास करता आनी हो जिवीत असो उंड आनी सोडवणची कास तुका समर्पित हांव तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फोव केले देखून आमी तुका आदीन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आमा समेस्तांक पवित्रात्म्या ती सदांश एकवटान दवर म्हण आमी नम्रतेन मागता सर्वेस्पराख्य प्रतिमेचेर विस्तारलेले तुजे पवी सभेसो तूं उगडास कर फ्रांसीस आमच्या भगवंत बापा पीटर पॉल आमच्या गोळी बापा आनी समेस्ती ह्या सखी वर्गा बराबर आमकां तूं प्रितीमोगांत वाडय पुनर्जिवंतपणाचो भरवसो धरून मेल्यान ते आमच्या भाव भयणीची तूं काकूत कर ह्या दिसांनी कोरोना व्हायरस कर्गा वरवीं आनी इतर पिडे वरवीं सरलेल्या सर आमच्या मोगाच्या मनशांचो आमी उडास करता बापा तांकां ज्येश्ठ खातीर मेल्ल्या समेस्तां तुजें बरजळीत मुखार मोळ पळोवंक फोव कर आमा समेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता अहंकार मरिये देवाची माय संगती भगवंत जोसेची सोप निस्कळवंत पती भगवंत धनदूतू सांत आर्नॉल्ड जॉन्सन सांत जोसे फर्नांडमेट्स यस्विडीचे मार्तीर त्या सगळ्या सांदा भक्तां बराबर आमकांय सासनाच्या सुखांत वांटो दी तांच्या सांगात आमी तुजी महिमा गावंक आमकां फोव कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू सांगाता त्यास जेजू थंय पवित्रात्म्याच्या एकपणांत
सर्वोद्वेदार बाबा सर्वंदनानी वैभव तुका सस्ना सस्ना जेजू सवे मेळोन सर्गींच्या बापा लागी आमी भक्तीपणी मागूया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुजी खुशी सर्गा जाता तशी संसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेले आम बक्षिता तशें आमची पदकां बगस आनी आमकां ताळ्ळेन पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार. सर्वेस्परा सर्वायटा विघ्नांतले सदांच आमकां निवार. आमच्या जिवितांत आमकां सबस्त काय दी. सर्गींचे भाग आनी आमच्या सडोंदरा जेसू क्रिस्तचे येणे भरवो शानत रेखतल्यांक आमकां तुजे उदार काकुतीन सर्वांतले सुटय आनी सर्व आकांतांतले वाटय. जेसू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मतांक शांती समाधान दिवन एक वटान सांबाळली. आमच्या पातकांचेर न्ही पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिस्त घाल आनी आमकां हरियतल्यान शांती समाधान दिवन एक वटान सांबाळ. जो जियेता आनी राजवट चलयताय सस्नाच्या सस्नाक आमच्या समया जेसू क्रिस्ताची शांती समाधान सदां काल तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो. माया मोग असो करत शांती समाधान वांटून घेवया. शांती तुमकां पीस पिवती. देवाचे देवाचे शिणी संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शिणी संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. समी आज जेजू क्रिस्ता तुजी कूड आनी रगत आमी सांगता ती आमचे जरती आनी केस्ताडेन जावं पूण ज्या काकूतान आमच्या कुडी तशात मी आग भलायकी आनी वकात दिवं. हो आमचो समी जेजू क्रिस्त देवाची शेळी संसाराचे पाप करता ती शेळयेच्या पवित्र जेवणाक आपण मेळली आमी सर्व सुभागी. क्रिस्तची कूड आनी रग सस्नाच्या जिवित आमकां सांबाळू आमी. मोगाच्यान एक घडी भर आमी दोळे दामया. अत्रेक असो कुमकार आमी जेवया. जेजूचे दर्शन आमी घेवया. जेजू म्हज्या लागीं तुज्या लागीं उलयता. जागो राव जागे राव आनी आयतो जा. आमी जेजू लागीं उलोवया. म्हज्या उपरांत तुमी सांगा मोगाळा जेजू म्हज्या काळजांत तूं ये. तुज्या काळजांत तूं ये. पोवी सक्रमेंतांत पोवी सक्रमेंत तुका सेवक आसा दीस तरी. तुका सेवक आसा तरी. म्हज्या काळजांत तूं ये. तूं म्हज्या काळजांत. म्हज्या काळजांत तूं येवन राव. म्हज्या काळजांत तूं येवन राव. म्हाका सदांच म्हाका सदांच जागो रावंक जागो रावंक आनी आयतो जावंक आयतो जावंक. म्हाका तुजी कृपा दी. म्हाका तुजी कृपा दी. म्हज्या जिवितांत म्हज्या जिवितांत एक बरें मोर्न म्हाका फावो कर. बरें मोर्न म्हाका फावो. ह्या संवसारांत आसतना ह्या संवसारांत तुवें दिल्ली ती जबाबदारी. तुवें दिल्ली ती जबाबदारी. विश्वासी साकरा बरी. विश्वासी साकरा बरी. ती हांवें वयसून घेवंक. ती हांवें वयसून घेवंक. म्हाका तूं फावो कर. म्हाका तूं फावो कर. म्हज्या जिविताच्या क्रेक. म्हज्या जिविताच्या सस्नाच्या जिविताक. सस्नाच्या तू म्हाका आपोवन वर. तूं म्हाका आपोवन वर. आमेन आमेन. प्रार्थुया. सर्वेस्परा आमच्या बापा ह्या सर्गींच्या जेवणांत परतून परतून वांटो घेवन तुज्या जिवान आनी मोगान आमी वाडाशें कर. ताचे वरवीं ह्या संवसारी जिवितांत गरजेचो आदार आनी सर्गींच्या गुठांची अधीक संपूर्ण समजणी आमकां मेळो म्हूण मागता. जेजू क्रिस्त आमच्या समया वरवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. आनी सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्रात्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. वसोन याद क्रिस्ताच्या शांतीन तुमकां धाडता. देवाचे व्हड उपकार. मोगा संदेश घेवन सोम्या आमी वेता. तुजे कृपे बोळा रास्तुजे परगता. तुजा मोगा उजा काळी जमचे लास्ता. सेवा तुजी करू
कर सदा मोगा संदेश गेव सोम्या आमी वेता तुझे कुर्पे बोला रास्तु जे परगता